Father Neville Gracia दुख बोगली खबरी आयको काळजां आमची दुखली गोंयची पोरजा रोडली मोरणाची खबर आयको कोणें चिंतूंक नासलेले वचत म्हूण संवसार वो सोडून मोरणान गिरासलो न्हिदेनूच गेलो संवसाराका देवच करूं वेळेच्या गांवान तो जल्मान आयलो देवगिरांतीन थंयसर वाडलो 1984 ह्या वर्साक राशल सेमिनारीक तो भितर सरलो एप्रिल 1991 याज्ञिकाचो दर्जो मेवलो देवान आपल्या मोळ्याक फादर नेविल ग्राशियसाक वावर करूंक तो विचून काडलो देवान आपल्या मोळ्याक फादर नेविल ग्राशियसाक वावर करूंक तो विचून काडलो यात्रा सोंपयतो काळजांत ताच्या हारिगलोलो 1997 ह्या वर्साक पळय ताणें तियात्र भायर काडलो 40 आनीक ती हिंदी ऑरेंजमाक तियात्र दाखयतालो बरो शर्मा सांगो एक्टिंगूय करून जेजूक परगोडटालो जायत्याच भुरग्याक पालकार हाडून तियात्रीत केले फादर काळीज तुजे दोयाळ आसले देवाचे उतर फादर नेविल तुवें तियात्रांतल्यान लोकांशी पावयले बरो सिंगर एक्टर डायरेक्टर संवसारान नांव दवरले देवाचे उतर तुवें तियात्रां उदेशी लोकांच्या काळजांनी घुयले देवाचे उतर तुवें तियात्रां उदेशी लोकांच्या काळजांनी 2006 ह्या वर्सा एक पावो ताचो काटोलो दूख आपले तो सोगले देवाक भेटोवन खुशाल रावतालो आर्टिफिशियल पावो घालून आल्तारार मीस पेटयतालो तशेंच पालकारूय येवन कातारां बुडोवन संदेश परगोडटालो आयज देवान तुजो उगडास केलो स्वर्गीच्या दुता सांगाता गेलो तुवें केलो वावर समाजवा काडटलो बरो वावर संवसारान दवरलो फादर नेविल ग्राशियसाक दोनिया संवसारांतलो तुवें वेलो
मागता पादले विलाग दुनिया फावो तू कोर तुझ्या राज्यान जागो सुरगीचो मागता पादले विलाग दुनिया फावो तू कोर तुझ्या राज्यान जागो सुरगीचो